आणि फायनली तो क्षण आयला जाका लागून फाटले 1 म्हयनो प्रत्येक जण वाट पळयताले. कावंटींग सुरू जाल्लें आसा. 2 सेंटरांनी कावंटींग चल्लां सद्या. एक म्हणजे गव्हर्मेंट पॉलिटेक्नीक आल्तिनोचेर, जंय उत्तर गोंयचें कावंटींग चल्लां, जाल्यार दक्षिण गोंयचें कावंटींग चल्लां दामोदर कॉलेज कॉम मडगांव हांगासर. आमी पयलें सकाळच्यान लोकांनी लायनी लावपाक सुरू केल्ल्यो आसात. कडक बंदोबस्त दवरला. 3 रावंड ऑफ सेक्युरिटी आसा. म्हणजे एक आउटर रिंग आसा, मिडल रिंग आसा आनी भितरलें रिंग आसा. सकाळीं 2 सुमार आज स्ट्रॉंग रुमांतल्यान EVM बॉक्सां कावंटींग सेंटरान हाडली आनी ही इलेक्शन एजंटांच्या मुखार जाल्ली आसा. आनी पुराय प्रोसेस अंडर कॅमेरा करता. पुराय प्रोसेस CCTVनूय स्टोर केल्लो आसा. जंय स्ट्रॉंग रूम आशिल्लो थंय CCTV फुटेज स्टोर करून कॅन्डिडेटांक दिल्ली आसा. जशें तुमी जाणा, कोण उबे रावल्या हें सगळें सांगपाची गरज ना. फाटले 3 म्हयने आमी तुमकां सांगीत आसा कोण उबे रावल्ले आसा. पूण आज कावंटिंगान कितें जातलें तें पयलीं सांगता. सगळ्यांत पयलीं आतां जेन्ना आमी उलयता तेन्ना बॅलट बॉक्सीस कावंटींग सुरू जाल्लें आसा. हाजो अर्थ ज्या जाणटे लोकांनी 80 वर्सांचे वयले लोकांनी घरा बसून मतदान केलें, जेंच्या घरा वचून बॅलट बॉक्सिसांतल्यान मतदान केलें, ती मतां मेजतले. आनी जे सरकारी कर्मचारी जावं ते केंद्रीय जावं ते राज्य सरकारी कर्मचारी जेंकां मुभा आशिल्ली की बॅलट बॉक्सिसा थ्रू म्हणजे 2 दीस पयलीं काय 3 दीस पयलीं हें मतदान जाता, जातून तुमी आपलें मत घालपाक शकता, ती मतां कावंट जातली. खुबशे फावटी अशें जाता की इनिशियल ट्रेंड्स बॅलट बॉक्सिसा वयल्यान काडटा, पूण नंतर ट्रेंड्स वेगळे जाता. सो आतां जो ट्रेंड येतलो बॅलट बॉक्सिसा वयल्यान, इट वोंट बी नेसेसरिली अ फायनल ट्रेंड उपरांतूच सुरू जातलो आनी खंयच्यान कावंटींग सुरू जाता ताजेर अवलंबून आसा. आमी पळयता की दक्षिण गोंयचेच आमी उलयतले जाल्यार जर कावंटींग सुरू जालें फोंडेच्यान किंवा काणकोण सायडीच्यान, जाल्यार घडये भाजपा वटेन ट्रेंड दिश्टी पडटलो. पूण तें कावंटींग जर सालसेतींतल्यान सुरू जालें जाल्यार ते काँग्रेसी वटेन ट्रेंड दिश्टी पडटलो. सो कोणूय ट्रेंडींग आसूं, कोणूय ट्रेलिंग आसूं, लास्ट मत मेज म्हणसर तुमचें मत उक्ताव नाका. कारण कोण जिखतलो कोण व्हरतलो हें लास्ट मता उपरांतूच कळटलें. तशेंच उत्तर गोंयान आसा. जर 70तल्यान किंवा बिचोलींतल्यान मतां सुरू जालीं जाल्यार तुमकां दिसतलें की भाजप लिडींग आसा, जाल्यार बाकीच्या हातून सुरू जालें जाल्यार एकादले बॅलन्स जावपाक शकता. सो आपली मतां, आपलें ओपिनियन, इवन कॉमेंट्स घालता आसतना हो जिखलो रे हो हरलो रे म्हणपाक सद्या हें करूं नाका. आमी दीसभर ही कवरेज तुमच्या मुखार हाडटा. कावंटींग सुरू जाल्लें आसा. आमचे 2 रिपोर्टर पणजे आसा, हनुमंत नगलोड आनी कौशल पालेकर, जाल्यार 2 रिपोर्टर मडगांव आसा, दिपेश नायक आनी एबनर पेरेरा. थंयच्यान लायव्ह फीड हाडटा. तुमी आमच्या फेसबुकाचेर चला आनी थंय तुमकां लायव्ह फीड पळोवपाक मेळटली. युट्यूबाचेर आमी कांय सिलेक्टेडूच व्हिडियोज घालतले, कारण फेसबुकाचेर कंटिन्युअस लायव्ह चलत आसा आनी थंयच्यान लोक कोण आयिल्ले आसा, भायले लोक कितें म्हणटा, कार्यकर्ते कितें म्हणटा, हें सगळें तुमकां दिश्टी पडटलें. भितरली फुटेज आमी तुमकां हाडटले मातशे वेळान. आतां आमी उलयता म्हणसर आजून एक्सेस दिल्लो ना. आतां मातशे वेळा भितर रिपोर्टरांक एक गायडेड टूर करतले कावंटींग सेंटरान आनी त्या टुरांतल्या वरवीं तुमकां आमी तुमच्या मुखार हाडटले कवरेज. आमी आज जाता कितें कावंटींग सेंटरान हें तुमकां सांगपा खातीर खुबशे जाणांक खबर आसना की एक्झॅक्टली कितें जाता कावंटींग सेंटरान. जाल्यार आमी पळयता की टोटल जी टेबल्स आसा त्या टेबला मदीं आमी पळयता एज पर प्रेस नोट म्हणजे ECN काडिल्ल्या प्रेस नोट प्रमाणे each EVM counting table will have 1 counting supervisor, 1 counting assistant and 1 micro observer on each counting table. Apart from this, there will be 2 additional micro observers who will be carrying out random checks of 2 EVMs. अशें जर दिसता तुमकां की चॅक्स ना जाल्यार चॅक आसा आनी परत आनी एक चॅक आसा जे हे कावंटींग सुपरवायझर करतले. ऑफिशियलीन सांगल्या की रिजल्ट जेन्ना EVM प्रेस करतले आनी जे रिजल्ट्स आसतले दॅट वील बी डिस्प्लेड इट वील बी नोटेड बाय कावंटींग सुपरवायझर आनी नंतर कावंटींग असिस्टंट आनी मॅन्युअली ते काडून दितले. आनी तेजे उपरांत हे रिजल्ट तुमकां इलेक्शन कमिशन ऑफ इंडियाच्या वेबसायटीचेर पळोवंक मेळटा. एक गजाल सांगता, कोण लिडींग कोण ट्रेलिंग एकाद्याका फोन करपाची आतां गरज ना. इलेक्शन कमिशनाच्या वेबसायटीर जर तुमी गेले जाल्यार गोंयचेच न्ही जाल्यार भारतांतले सगळे रिजल्ट एज अपडेटेड एज एनीवन कूड हॅव इट अशें मेळटले तुमकां. इलेक्शन कमिशनाची वेबसायट तुमी वचून पळयात.
थंय क्लिक करा आनी तुमी यू बी द फर्स्ट वन टू नो द रिजल्ट्स. कारण खुबशे ऑडियो अशें जाता की आमी एकाद्याका फोन मारता, तो खंयची तरी रॉंग इन्फॉर्मेशन दिता आनी तीच इन्फॉर्मेशन आमी 4 लोकांक सांगता आनी मागीर कळटा अरे तूं फटींग उलयला म्हणून. पूण तशें कांय जावपाची गरज ना. इलेक्शन कमिशनाच्या वेबसायटीचेर वचून पळया, 3 लेयर सेक्युरिटी आसा. जशें आमी सांगलें तशें भितर इनर मोस्ट सेक्युरिटी आसा जी सगळ्यांत म्हत्वाची आसा ती CAPF म्हणजे सेंट्रल आर्म्ड पुलीस फोर्साची आसा. इंडिया रिजर्व बॅटेलियन जे आमचे स्वताचेच गोंयकार भुरगे आसा जे सामके हार्ड ट्रेनिंग करून आयिल्ले आसात ते सेकंड लेयर पळयतले जाल्यार आउटर रिंग आसा ते गोवा पुलीस पळयतले. ताका लागून कोणूय जर चिंतता की आपूण कावंटींग सेंटरान हांव एका वळखता तेका वळखता म्हणून वचपाक सोदता जाल्यार वचपाक कशेंच मेळचें ना. तुमी कोणाकूय वळखू, तुमचे जो मेरेन कार्ड ना, जो मेरेन इलेक्शन कमिशनाची परवानगी ना, तो मेरेन तुमकां वचपाक मेळचें ना. सो हे सगळे करचे परस तुमी आमची फेसबुकाचेर चला, थंय पळयत रावा आमचे रिपोर्टर. थंय आतां सद्या पावसाचो भायर मातसो मोसम चालू आसा, इतले दीस पावस येवना, आतां पावस सुरू जाल्लो आसा. पावसान सुद्दां उबे रावून ते तुमचे मुखार कवरेज हाडटा. पुराय कवरेज सांज म्हणसर हाडटले. पळयत रावात गोवा न्यूज हब. आमकां तुमी सबस्क्रायब करपाक विसरूं नाका. किंवा तुमी यूट्यूबाचेर आसा जाल्यार आमकां सबस्क्रायब करा, फेसबुकाचेर फॉलो करा, इंस्टाग्रामाचेरूय आमी लायव्ह हाडटले ते पळयत रावात गोवा न्यूज हब. आनी मातशे वेळान फुडले अपडेट घेवन येतले जशें जशें आमकां ट्रेंड्स कळटले. पूण जशें हांव तुमकां परत एकदां सांगलें, याद दवरा, आमचे परस तुमकां फास्ट कळटले. तुमी जर इलेक्शन कमिशन ऑफ इंडियाच्या वेबसायटीचेर गेले जाल्यार तुमकां आमचेर डिपेंडंट रावपाची गरज ना. फक्त ह्या गजाली खातीर डिपेंडंट रावा की कावंटींग सेंटरा भायर कितें जाता, कोण कितें म्हणटा, ह्यो सगळ्यो गजाली खातीर मात आमचेर डिपेंडंट रावा. दीस इज अनफिल्टर्ड कवरेज. आमी ओपिनियन्स घेयना, कांय घेयना, एक्सपर्ट्स ना, कोण ना. यू आर द एक्सपर्ट्स, यू आर द पीपल हू वील टेल अस की बाबा सारकें जालें काय ना तें. कारण आमकां आमचे ऑडियन्स आनी एक्चुअल हॅपनिंग हाजे मदीं कोणूच आयिल्लो नाका. We bring you unfiltered live coverage from both the counting centers. पळयत रावात गोवा न्यूज हब. तुम्ही पळयतात GNH.